जर मतं कमी पडल्यात म्हणून डेव्हलपमेंट जर जायना जाल्यार तुम्ही ह्या लोकांकडेन टॅक्स घेनाकात, कारण तुमकां मतं कमी पडल्यात तुम्ही डेव्हलपमेंट करनात, पूण ह्या लोकांकडेन टॅक्स घेतात, ती टॅक्स घेवपाची बंद करात, फुडले फाटी तुमकां मतं मेळ्ळी जाल्यार डेव्हलपमेंट करात. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आमचो चावडी काणकोण रोड आनी हांव आसा पाटण्या म्हणटा ते चावडे वयल्यान पाटण्याच्यान हायवे वतात. पयलीं ह्या रोडाक व्हडलोसो व्हॅल्यू नाशिल्लो. जेन्ना हायवे भायल्यान गेलो फोर लेन रोड त्यानंतर हाका ऑटोमॅटीक डिमांड आयलो. आनी जेन्ना हांगच्यान डिमांड आयलो तेन्ना हांगच्यान भरपूर गाडयो चावडेर येवप आनी चावडेर आमगे मामलेदार कचेरी RTO आनी बाकीची खूब ऑफिसांनी बाजार आशिल्ल्या कारणान लोक वारंवार हायवेंतल्यान येतात आनी इंटरनल रोडांतल्यान भितर येतात आनी बाजारां येतात. पूण आयज हांगा जालां कितें की हांगच्यान जे हांगा पूल आशिल्लो आनी पुलाचेर रिटर्नींग वॉल आशिल्लें ते रिटर्नींग वॉल एक सायडीच्यान सकयल पडलें. पडपाचें कारण हांगच्यान रिलायन्स BSNL आनी बाकीचे खुबशे केबल गेल्यात, उदकाची लायन गेल्या आनी ताका लागून ही जेन्ना आनी रस्त्या भातूंतल्यान लायन घाल्ली तेन्ना सायडीची रिटर्नींग वॉल पडलें आनी हांगा डेंजर जाला कशें तुमी पळोवपाक शकतात. दोन गाडयो जेन्ना एकामेका मुखार येतात तेन्ना हांगच्यान एक गाडी वयल्यान सकयल पडपाक शकता आनी चड अशी रातचें हांगा कांय कळना. हांगा एक बारीक असो फुटो एक मारला आनी तो शायनींग येता पूण सहसा तो लक्षांत वचना. ही जें हांगा घडलां तें जवळ जवळ 5 ते 6 वर्स जालीं आनी आमी हें इन गोवाचें हायलायट करून 2 फावटी दाखयलें. आनी हांव जेन्ना PWD रोड्स डिपार्टमेंटान गेलो तेन्ना रोड्स डिपार्टमेंटाच्या जेईन म्हाका सांगलें की हें ऑलरेडी टेंडर पास जालां, पावस गेलो की रोखडेच आमी सुरू करतले आनी हें काम करतले म्हूण. कारण जो व्हळ आसा हो व्हळ बंद करून भायल्यान गाडी सोडटले आनी हो जो रस्तो कट करून आमी नवीन बारीक ब्रिज बांदतले आनी रोखडेच काम करतले. आयज पावस गेल्यार 3 ते 4 म्हयने जाले परत पावस येवपा जालो. PWD कितें यार आसा कांय नाम खबर ना आनी सरकाराकूय यार आसा कांय नाम खबर ना. भितरल्यान मेळिल्ल्या जानकारीनुसार काही आमदारांक खंय ह्या वाड्यावयली मतां कमी पडलीं आनी ताका लागून हांगा प्रोग्रेस करपाचो खंय तरी स्टॉप जाला अशी म्हण भितरल्यान म्हायती मेळ्ळ्या. त्याच बरोबर ह्या रस्त्याक बरे व्हडले व्हडले फोंड पडल्यात आनी मेन रोड जाल्ल्यान ह्या फोंडांतल्यान लोकांक ये जा करची पडटा आनी फाटीचे कोण्याची हाडां जी आसात ती कंपाऊंड फ्रॅक्चर बारीक येतात अशी लोकांची कंप्लेन आसा. जर मतं कमी पडल्यात म्हूण डेव्हलपमेंट जर जायना जाल्यार तुमी ह्या लोकांकडेन टॅक्स घेनाकात, कारण तुमकां मतं कमी पडल्यात तुमी डेव्हलपमेंट करनात, पूण ह्या लोकांकडेन टॅक्स घेतात, ती टॅक्स घेवपाची बंद करात. फुडले फाटी तुमकां मतं मेळ्ळी जाल्यार डेव्हलपमेंट करात. आमची आज ऑथॉरिटी खंय तरी न्हिदल्या. सरकार भरपूर काम करूंक सोदता, डबल इंजीन सरकार गोंयान चलता, पूण डबल इंजीन जर सरकार चलतलें जाल्यार डबल गाडयो येतात आनी डबल गाडयो एकामेकाच्या सुटपाक जाय. एक गाडी सुटली आनी दुसरी जर व्हळान पडली जाल्यार एक इंजीन व्हळान पडलेंच जातलें. पूण सरकाराचे प्रयत्न आसात प्रोग्रेस करपाचे, पूण हे खंय तरी PWDचे अधिकारी आसात ते खंय तरी आंग मारपाचें काम करता काय कितें, कारण काम करनाका 30 तारखेक अकावंटान पगार येता ताका लागून तांणी काम केलां काय ना हें व्हडलेशें कोण पळयना. पूण हेंच जर तूं प्रायवेट फॅक्टरीन काम करतलो जाल्यार तुजें पफोमन्स कशें आसा, तुवें काम कशें केलां हें नोट करतात आनी ताजे प्रमाणे तुका पगार वाडटा, तुगे प्रमोशन वाडटा. पूण सरकारी अधिकाऱ्यांक तशें उरना, काम करनाका म्हयन्याक पगार आनी टायमार प्रमोशन मेळिल्ल्या कारणान हे अधिकारी व्हडलेशे लक्ष घालनात आनी ताका लागून सरकाराचें नांव वाडटा. ताका लागून जातिल्ले बेगीन PWD मिनिस्टरान हातूंत लक्ष घालचें आनी जे हे हांगा परिस्थिती हांगा बिकट आसा ती जाग्यार घालची अशी पब्लिकेन डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.